It has been months since underground power cables were laid along the Dattawai to Ganesh Puri road in Mapusa. However, the roads that were dug up for the task have not been restored to their pre-excavation state, leaving residents and other road users frustrated. Poor condition of the road in Mapusa is worrying the locals, as they fear if the damaged roads were not repaired, it would be dangerous for commuters and residents nearby. Locals demanded that authorities immediately repair the road. हे म्हापसा जे आमचे काम चालू आसा अंडरग्राउंड केबल लेईंगचे आणि त्या कामाक लागून जे आमचे लोक आसा तांकां जे त्रास जाल्ले आहा कित्याक जेन्ना एक्सकवेशन जालें केबलचे एक्सकवेशन जावन केबल भितर घातलो अंडरग्राउंड आनी रिफिलिंगूय जाली रोड जे आहा तेका परत रेडी करपाचो जो काम आसा त्या कामाचे मदलो जो टायम गॅप आसा तो खूब चड आसा आता एक अंडरग्राउंड केबल घातले उपरांत चडान चड एक वीक लागतलो तेका हे करून रोड करपा खातीर पूण आतां हांगा म्हयने जाले आनी हांगा तुमी पळयता लोकांक जे त्रास जाल्लो आसा सगळी माती माती जाल्ली आसा सगळी माती माती टोटल आनी हे जे शॉपकार आसा तांकां क्लिनिंगा खातीर एवरी डे कसो त्रास जातलो की तेंचे भितर कितली माती भरलेली आसा सगळ्यांत सेकंड इम्पॉर्टंट जे पार्ट आसा ते आसा एक्सिडेंट्स जे जाता कित्याक हो रोड न्ही हे दीस कॉल्ड एज अ कच्चा रोड आता कच्च्या रोडचेर तुम्ही गाडी जर चलयता आणि आमचे लोक कसे फास्ट चलयता तुमकां खबर आसा आणि तुम्ही ब्रेक मारता शेकाऱ्यांचेर तर तो एक्सिडेंट जावंकूच जाय तेजो अपघात जावपाचे हेतून चान्सीस चड आसा काम बश्टे जाल्ले आहा प्लंबिंगाचे वॉटर लिकेज जाता म्हणून काम जाल्ले आहा आतां PWD कडेन मनीस ना एका होणको पुरपा खातीर आतां हांव लोकांक मोगाचे भाव भयणांनो तुमकां हांव विचारता तुम्ही हेका हाडटा MLA हाडटात हांगा कावन्सिलर हाडटा हे दोगूय जाण कितें करतात बश्टे इलेक्शनाच्या टायमार काम करतात हे पब्लिकाचे सेवक आसा हे सरकाराचे सेवक आसा पयशे गावपाक हे पळयात हे कितें हे एक 10 मिनटांतून अर्ध्या वराचें काम आहा हे पुरोंक जायना तांकां आनी हांगा PWD सायन बोर्ड आसा जाल्यार पळयात तुमी हांगा PWD काम करतात काय आनी हेजो मिनिस्टर आसा घाबरार बीन म्हणून ते बोल्ला थंय म्हजें 5 स्टार हॉटेलान बोल्ला कर्नाटका वचून आतां पब्लीक मरपाचे वाट पळयतात ते मरा जाल्यार ते एक्शन घेतले नाजाल्यार घेवचे ना ह्या रोडाचेर Prakash Kadekar for Herald TV.